वेचणुके वेळार येतात तशें आतां येयात रे. घरा लग्ना कार्य आसा. आमी मेल्या उपरांत वाट करतले. विकासाच्या युगात अशे प्रस्न विचारपाचो वेळ कुचेलकारांचेर येयला. कुचेले सेंट जोझफ वाड्या वयल्या पुलार फोंड पडला. पुलच धोक्यात आसा. पुला बरोबरच हेर गैरसुविधांचेर उजवाड घातला आमचे खबराकार नितीक्षा गांवकारान. कुचेले सेंट जोझफ वाडो आसा, थंय एक ब्रिज आसा आनी ह्या ब्रिजाचेर जर आयज आमी पळोवपाक शकता व्हडलो होंडो पडलेलो आसा. आनी हो जो रस्तो आसा हो एकूच हांगा ब्रिज आसा ह्या लोकांक वचपाक. खंय तरी हो ब्रिज आसा हो बेगीनच्या बेगीन रिपेर करपाची गरज आसा. पावसूय लागीं पावला आनी खंय तरी व्हडल्यो जेन्ना गाडयो हांगासरल्यान पास जाता हो ब्रिज कॉलॅप्स जावंक शकता. आनी हांगासरले जे कांय थळावे आसा तांकां प्रॉपर वाटूय ना. तशेंच जो इलेक्ट्रिसिटी पोल आहा थंय रातच्यो लायटीय पेटना. असले तरेचो पोल कोणे पळयल्लो आसचो ना. आनी पळयलाय आसत जाल्यार खंयच्याच गांवचो लोकप्रतिनिधी तो लोकांक फोंडांत घालपाक आसा तसोच सोडून दिवचो ना. पूण कुचेले अशी परिस्थिती आसा खरी. लोकांक आपले वाटेरय फोंड पडिल्ले पळोवपाक मेळटा. किल्ल्याच्या बुर्जाचेर चलिल्ले वरी तोल सांबाळत चलचें पडटा. ही आतां जिणे स्टायल जाल्या. फुडारी येतात ते फकत वेचणुका पुरती, मागीर गायब. कांयच आमचे काय आयकूनय घेना. डायरेक्ट सांगता तुमी आपणाक वोट दिवना. केन्नाच्यान हे सद्या त्रास चालू हा? ते घर चालू आमचे उती फुडें कोण बांदता हायफाय मनीस ते. माती घालूंक दिली आणि आमकां रस्तो दिना. आणि ते साईड आपले घर बांधून काढूंक जाय म्हणून टेम्पररी माती परमिशन घेऊन माती घालून घेतला रस्तो करून. आणि तो रस्तो करून त्यांनी माती घातली त्या पायपाचे ब्लॉक जावन हांगा सगळे घाण झाले. मागीर तिने वचून ते ओपन करून घेतला. आता हेवी ट्रक हाज्या वयल्यानूच येतात. आता हो मोडलो जाल्यार आमकां इतले त्रास आमकां वचोंक मेळना. आमचो जोशुआ बसून येवन गेलो, शेखर बसून येवन गेलो, इंजिनियर येवन गेलो म्युन्सिपालिटीत. आयज पासून तांचे पास जाय नाही. हो आमचो रस्तो पास जाय नाही. आता केन्नाच्यान हे पडला अशें? हे आतां जाले वरस जातले. उणे तुमकां ही एकूच वाट न्ही? एकूच वाट आनी खंयची वाट. तांणी सांगले आमकां सांगले इंजिनियरान म्युन्सिपालिटीच्या परमिशन घे आपूण तुमकां टेम्पररी रस्तो बांदता आनी हो रस्तो करता म्हणून सांगले. विचारल्यार अजून पास जावंक ना म्हणून सांगता. अजून पास जावंक ना तांचे. येवपाक वचपाक खूब त्रास जातात भायर. आनी खूब म्हणजे खूब हे सगळी माती आहा हांगा पळय व्हणो घातलो वणको पडलो पळय. आनी कशें म्हणून आमी येतले फाल्यां भुरगे आहा येतात वयतात इस्कॉल चालू जातले सगळे त्रास जाता न्हू. थंयच्यान वयतले आमी ब्रिज मोडलो कितें जालें. ही एकूच वाट तुमकां? एकूच आमकां वाट. खंयचो वाडो? सेंट जोझफ वाडो ओके, कुचेली. हा. आनी अशेंच आमचे त्रासूच जाले खूब. हे वदान हे वयतले हे वदान गाडी येयली न्हू आमकां ते वदान पडलेले पासून आनी चड कोण पडलो कितें जातलें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.